हांव रघुनाथ कुर्तरकर रावता मडगांवां कोमवाड्याचेर। म्हजी एक ल्हानशी कविता हांव तुमकां आयकुपा दितां। त्या कवितेचें नांव आसा आयलो वसंत ऋतू। वसंत ऋतू येवपाची चावूल लागताच, वसंत ऋतू येवपाची चावूल लागताच कोकिळेन आपल्या गोड आवाजात, कोकिळेन आपल्या गोड आवाजान वसंत ऋतूक आपलो सूर दिलो। कुहू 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 करून आयलो वसंत, आयलो वसंत। झाडां पेडां पानां फुलां, झाडां पेडां पानां फुलां टवटवीत करून आयलो वसंत। आंब्या पणसा काजूचे चवर घेवन आयलो वसंत। मोगऱ्या कळ्या फुलांचो सुगंध घेवन आयलो वसंत। मोगऱ्या कळ्या फुलांचो सुगंध घेवन आयलो वसंत। वसंत ऋतून फुलून आयिल्लो रानमेवा, वसंत ऋतून फुलून आयिल्लो रानमेवा, भिण्णां काण्णां चुन्नां जांभळां घेवन आयलो वसंत। वसंत ऋतून फुलून आयिल्लो रानमेवा ह्याचो प्रसाद करून देवळां देवळांतून देवाक प्रसाद करून केली वसंत पुजा साजरी। भिण्णाचें पोंतें पिवन, पणसाकराचें साठ खावन, आंब्याचें साठ खावन केलो रे वसंत ऋतून जीव धादोसकाय। भिण्णाचें पोंतें पिवन, पणसाकराचें साठ खावन, आंब्याचें साठ खावन केलो रे वसंत ऋतून जीव धादोसकाय। सुगंधीत मोगऱ्या कळ्यांच्यो, सुगंधीत मोगऱ्या कळ्यांच्यो शिरकळी घेवन गेले रे दादले बायलो शिरगांवच्या जात्रेक। सुगंधीत मोगऱ्या कळ्यांचे शिरकळी घेवन गेलो रे दादले बायलो शिरगांवच्या जात्रेक। श्री लयराई देवीच्या पांया कडेन मोगरी घालपाक। तर ही म्हजी आशिल्ली वसंत ऋतू ह्या नांवाचेर कविता।